तुमकां सगळ्यांक येवकार. म्हणजे आमचे एक VC आसा आमचे त्या प्रमाणे आमचे MS पयलींच हांवें प्रेस कॉन्फरन्स घेता आसतना एक उल्लेख केल्लो की आमचे सगळे म्हणजे आयज म्हणजे पयलीं जे कार्यक्रम जाय कलाकानी भितर ते काही आतां काही वर्सां काही कमी जाल्ले आसा, काही बंद पडले आसात. ते एका फाटोफाट एक आमी परत सगळी सुरवात करतले अशें म्हण त्या दीस म्हणिल्लें. जशें उदाहरण म्हाका सांगपाक खूब खुशी भोगता की सुरश्री केसरबाई संगीत समारोह हो गेली 3 वर्सां जाल्लो नासलो. तो ह्या वर्सा साकून आमी तेजी सुरवात परत करतात. हो सुरश्री केसरबाई जो संगीत समारोह आसा एक बरो नामवंत असो आनी ताज्या उपरांत जे बाकीचे अनेक समारोह जे ल्हान मोठे आसात ते त्यांचो आदर्श म्हळ्यार ताका दोळ्या फुडें दवरून हे केल्ले अशें. हो एक बऱ्यांतलो बरो म्हळ्यार तातूंत भितर अनेक जे आमचे भारतांतले आसतले, भारताचे भायले सुद्दां आर्टिस्ट थंय येवन परफॉर्म करून हेजे पयलीं गेल्ले आसा आनी प्रत्येकाक थंय एक आपूण सुरश्री केसरबाई हांगा हेतूंक आपूण परफॉर्म केलें एक गर्व प्रत्येक कलाकारा आर्टिस्टाक महसूस जाय. अशे पद्दतीन जे उच्च लेवलाचो उच्च पावड्यावेलो अशे पद्दतीन हो सुरश्री केसरबाई पुरस्कार हो आमी परत ह्या वर्सा चालू करतात. 2 दीस म्हळ्यार 28 तारखेक आनी 1 तारखेक म्हणजे 28 ह्या म्हयन्याच्या आनी 1 मार्च म्हणजे 2 दीस हो कार्यक्रम आसतलो. कार्यक्रम दिसभर कसो आसतलो ते आमचे VC डिटेल मागीर सांगतले. म्हणजे डेली पयली ओपनिंग सेरेमनी आमचे गोंयचे मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत यांच्या हस्ते जातले आनी तेजे उपरांत एक सांजची मागीर कार्यक्रम आनी तेजे उपरांत फूल डे दुसरे दिसा परत 1 तारखेक कार्यक्रम असो 2 दीस हो कार्यक्रम जातलो. तातूंत अनेक एक्टिविटी आमी सामील केल्ले आसात. गोंयचे आर्टिस्ट आसतले, गोंयचे भायले आर्टिस्ट आसात, हे सगळे 2 दिसांनी परफॉर्म करतले. म्हणटकीच एक उमेद जाता आमकां कलाकारांचो अध्यक्ष जाल्यार आमची सगळी टीम वर्क आसा सगळ्यां बरोबर घेवन म्हणटा अशें जे कसलेच म्हणजे पयलीं जशें म्हणलां ते कसलेच कलाकारांचे कार्यक्रम जे जाय ते बंद पडचे न्हू आनी बंद पडलेले आहा जाल्यार ताका परत कडेन चालना दिवन एका फाटोफाट सगळे चालू जावचे हे आमचे उद्देश आसा आनी तातूंतलोच हो भाग म्हणल्यार सुरश्री केसरबाई पुरस्कार. दुसरे आनीक म्हाका बरोबरच घेता हांव दुसरो आनीक म्हाका सांगन दिसता की त्या दिसा आमची आनीक सुरवात करतात. हो केसरबाई पुरस्काराची सुरवात आमची सांजची 5 वरांचेर करतले पूण त्या दिसाक ब्लॅक बॉक्सार आमी सकाळ फुडें आमचो कला अकादमीचो फावंडेशन डे मनयतात. त्या दिसाक म्हणजे 28 तारखेक सकाळचो 9:30 वरांचेर फावंडेशन डे आमी मनोवपाक केल्ले आसा. आनी हो पयलीच फावटी आमी केला जे 1970 ही कला अकादमीची स्थापना जाल्ली आसा आनी तेजे उपरांत म्हाका दिसता लगभग 46 वर्सां जालीं म्हणजे तेजे तेन्ना ते आतां आमी फावंडेशन डे म्हणून आमी करपाचें हें केल्लें आसा. आनी ते फावंडेशन डे हे ऑर्गनायज करून तातूंतल्यान सगळे जे आमचे जे एक्टिविटी चलतात जे इंडियन म्युजिकाचे आसतले, वेस्टर्न म्युजीक आसतले, रेपर्टरी आसतले, थिएटर आर्ट कॉलेज आसतले, हे प्रत्येक आपल्या आपल्या सेक्शनांतले तो कार्यक्रम तेमी सादर करप तांकां असो टायम दिवन तो सादर करप जातलो. सकाळ फुडें आमी त्या दिसाक 9:30 वरांचेर ड्रॉइंग कॉम्पिटिशनचें आयोजन केल्लें आसा जे 2 थरांनी आसा. ते 5वी ते 8वी आनी 5वी ते 7वी आनी 8वी ते 10वी पर्यंत अशें 2 लेवलांनी भुरग्यांनी येवन हें करप जे आमची संस्कृती जी आसा ती गोंयची संस्कृती टिकोवन दवरपा खातीर अशे पद्दतीची ड्रॉइंग कॉम्पिटिशनाचें आमी आयोजन केल्लें आसा. आनी मागीर सांजचे समारोह कार्यक्रमाक आमचे तेतूंत भितर जे आमचे काही आमचे बरें कॉन्ट्रिब्युशन केल्ले आमचे जे हे आसात ऑफिसर आसतले, बाकीचे आर्टिस्ट आसतले, जेणे करून कला अकादमी भितर तेंचो बरो योगदान आसा त्यांचो भोवमान जातलो. अशे पद्दतीन आयज आमी फावंडेशन डे मनोवपाचें हें केल्लें आसा. हे पयलेच वरच म्हणून आमी मातशें कमी प्रमाणात 1 दिसा भितर काबार करतले पूण तेजो फुडल्या वर्साक एक बऱ्यापैकी मोठो स्वरूप जावचो ही जस्ट सुरवात आसा आनी फुडल्या वर्साक आनीक कार्यक्रम बरे एड करून मोठे प्रमाणात करपाची अशी योजना आसा. म्हणजे हे 2 कार्यक्रम आमी चालू करतात. एक फावंडेशन डे कला अकादमीचो आनी दुसरो म्हणटा तो आमी सुरश्री केसरबाई आमची म्हणजे अशे पद्दतीन आमी एक दोनूय कार्यक्रमाची सुरवात आयज आमी केल्ली आसा. आनी त्या कार्यक्रमाक म्हणजे जशें आमचे पयलीं दिसा म्हणलें सुरश्री केसरबाई केरकर यांच्या जो कार्यक्रम जो आसतलो पयलीं दिसाक तेजी सविस्तर जी माहिती म्हणजे कसो कार्यक्रम आसतलो पयलीं ओपनिंग सेरेमनी जाली आमची सीएमाच्या हस्ते तेन्ना कार्यक्रम कितें आसतलो आनी दुसरे दिसा फूल डे 1 तारखेक कार्यक्रम कसो आसतलो ती सविस्तर माहिती दिवपाक आमच्या VC प्रवीण गांवकाराक सांगता सविस्तर सांगता.